ल्हानसून हांगा वाडलो आवयच्या बरोबर जायत्यो वस्तू पयल्यो आवय कडच्यान जायते शिकलो आनी आमच्या वांगडा रावन खूब काम केलें आनी आयच्या दिसा हें ब्युटिफिकेशन करपाकूय तुवें हात घातला म्हणून तुका हांव परबी दिता गांवच्या नांवान आनीक हें काम बरी भशेन करिसून तुवें सुपरवायज करचें आनी बरें करून दिवचें आनी एक बरें काम केलें म्हणून गांवांतल्याक दाखोवचें म्हणून मागता देवान तुजेर साबार आशिर्वाद घालूं आनीक तुज्या फुडल्या लायफान जे करूंक सोदता ती सगळीं तुजी कामां शांती पावो म्हणून आमी मागणें करता आनीक एक काम इजिली जायना हें करपाक ताणें खूब त्रास घेतले आसतले हिंगा थिंगा ऑफिसांत धांवून कितें कडच्यान गाडी फावोर घालून कितें करून काम करून घेतलें आसतलें नाजाल्यार कामां वर्सांची वर्सां लावता इजिली जायना आनी ताका लागून खूब त्रास पडटा पूण त्या त्रास पडटा ते कोणाक दिश्टी पडना जेन्ना बायलान उलयता पळय तेन्ना इजी उलोवपाक आसता पूण हें जायना ते कडेन काम जावंक म्हणूंक इजी आसता पूण तें काम करपाक कितले त्रास जाता आनी कशें करून हाडचें पडटा तें करतल्याकूच खबर आसता आनी हे आमच्या रोडल बाबाक खबर आसा कशें त्रास पडटा पळय ते आदी सावन तो पयलो मामीच्या बरोबर भोंवतालो तेन्नाय तोच करतालो मामीचो एक उजवो हात सारको आशिल्लो आनी आतां तो सांगाता दुसऱ्याक बरोबर घेवन करता आनी त्या आमच्या गांवांतलीं कामां करता म्हणून ताका अशेंच करूंक करचें आनी बरें जावचें म्हणून देवा लागीं मागता ताका बरी सावध बरी भलायकी आनी मोग आनी मोय पास सगळ्या मदें दिवचो म्हणून हातून चड सगळ्याचो टायम घेयना हांगा आमचो गांवचो MLA बाब जाल फेर्नांडीस तशीच आतां ह्या टायमार म्हाका मामीचो उगडास येता की मामी सगळ्या कामांक ती सगळ्याक धांवन येताली तेज्या फाटल्यान आमचो MLA बाबा तेज्या फाटल्यान आसतालो कामां करूंक पयलीं सुद्दां आनी ती सदांच सांगताली म्हाका तरी तिणें म्हटलें की बाबाक आपूण हें केन्ना बाबाक MLA जावपाक सपोर्ट करा हें करा त्या प्रमाणे आमी बाबाक हाडलो बाबा आख्ख्या गांवची सगळे कामां करता आमच्या देवाचे सत्यनारायण देवाचे बाबान बरो हें करून दिल्लें आसा तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव चड तुमचो उतरां चड टायम घेयना आयच्या ह्या इनॉग्रेशनाक बरें इनॉग्रेशन फुडें हें सगळें काम बाबा बरें करून घेतलो आनी बरें करतलो हें आमकां गॅरंटी आहा सगळ्यांचो तेका बॅकींग आसूंक जाय तो ह्या फुडें हेज्यावन बरी कामां करतलो आनी तो फाटीं सरोना तेका कामां केल्ली जाय हांव पळयता तेका गेलो हे काम ते काम हे कामांनीच तो गुंतलेलो आसता तेका देवान खूब आयुश्य दिवचें हें आमचें काम करपाक आनी सगळ्याची कामां करपाक आज सगळ्यांक जमलेले हांगासरले म्हाजे गांवचे भाव भयणी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आज आमी इनॉग्रेशनाक येयली आनी हे सुवाळो आज बरो हे प्रोग्राम केले इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां हांव काबार करता देव बरो दीस तुमकां सगळ्यांक आयज तुमी हिंगासर टायम काडून येयलेले आहा आमच्या इनॉग्रेशनाक आनी तुमी दाखोवन दिला की तुमकां ह्या गांवचो मोग आहा म्हणून कित्याक तुमी इंट्रस्ट घातला कित्याक तुमकां हिंगा बरें जालेलें जाय म्हणून तुमी हिंगासर हिंगा येयलेले आहा आनी हें जें काम आतां जें हांवें घेतलेलें आहा करपाक हें फकत तुमच्या आदारान जाल्लें आहा तें तुमी म्हाका निवडून हाडला म्हणून हांव सगळें करूंक पावला तुमची कामां आमकां देवाचो आशिर्वाद आहा मामीचो आशिर्वाद आहा आनी ही कामां मामीच्या बरेपणान ही जाता कित्याक ही कामां आदी मामीन केल्ली हिंगासर मामीन हिंगा आदी हॉटवीक घातलेलो आनी आतां खूब वर्सांनी आतां हांव पिड्यार जाल्लो आहा ताका लागून एक फावट आमी चिंतलां हिंगासर सगळ्याक फेवर घालपाक सारकी जिमितीरपणे सान सारकी आमच्या हेल्थ सेंटराच्या फाटल्यान पासून तशेंच आमी हिंगासर एक वॉल घालपाक केल्या जी आतां हेका फुटपाथाक वॉल आहा तशीच आमी वॉल घालपाक केल्या सगळ्या सरावंडींग म्हणजे न्हू अशी लोकांक त्रास जायना पळय तशें आनी हिंगासर एक गेटी घालपाक केल्या आनी गेट आमच्या गांवच्या भावांक तांकां जाय तशीच तांकां सांगलें तुमी करा कित्याक हांवें ताका डिजायन दिताना सांगलेले 2 गेटी अश्यो ओपन जाता तशें ती गेटीकूच आनीक एक गेट लोकांक कोणें चलोन येवपाक जावं एक मोटरसायकल हाडपाक कित्याक कितें आसता केन्ना ह्या ग्रावंडाचेर आमची चेडवां जावं धाकटी भुरगीं हिंगासर मोटरसायकली जावं सायकली बा शिकता
जाल्यार तेंकांय अशे त्रास जावना जावपाक हिंगा तेंकांय केन्नाय उंचाय टायमार येयले जाल्यार तेंकां हिंगासर येवपाक आनी वचपाक अशें फ्री दवरपाक. आनी गेट जी आतां एक दवरतली ते फादरीक विचारून आमचे गांवचे भाव आमचे सगळे हे बरोबर तेच डिसायड करतले हिंगा कशें कितें करपाचें. कित्याक तेंकां ह्या गांवचे ह्या वाड्याची तेंकां चड खबर आहा, म्हाज्या कितें तेंकां चड खबर आहा. कित्याक हिंगासर आमचे खुबशे इतेर जाता, हिंगा आमच्यो गाडयो येता, आमची मिसां जाता आनी जाला कितें हिंगासर खुबशे भायले लोक हिंगासर गाडयो पार्क करता. आतां पळय हिंगासर कितल्योच गाडयो आहा आनी ह्यो अश्यो गाडयो आसप म्हणजे जाता कितें जेन्ना खरें आमच्या लोकांक गाडयो पार्क करूंक जाय तेन्ना पार्क करूंक मेळना. ताका लागून हिंगा गेट आसतली आनी ती गेट मॉनिटर करतली. आनी अशें हो जागो फकत आसतलो आमच्या इगर्जेच्या पाकीयेक आनीक केन्ना इतर जाता तेन्ना इस्कॉलाच्या फंक्शनाक जावं ग्रावंडाचेर आनी एक सायड आमच्या हेल्थ सेंटराक कित्याक हेल्थ सेंटर हो व्हडलो हेल्थ सेंटर न्हू. हो हेल्थ सेंटर हिंगा बेडी वा कांय आसच्यो ना. हो फकत एक इमर्जन्सी कशें आसतलें फर्स्ट एड टायप हिंगा लोकांनी येवपाचें वचपाचें. आनीक आमचो हिंगासर एक एम्ब्युलन्सूय आमी दवरपाक केल्या तेन्नाय कितें जालें जाल्यार मॅडिकलांक व्हरूंक जाता पळय तशें. आनी हो हिंगासर आमी हे पेवर जे घालपाक केल्या ते बरें हिंगासर आमच्या सगळ्यांनी एकठांय जावन पळोवचें कशें घालता ते आनी वॉल आतां कशी घालता ती सगळ्यांक विचारून सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन ती केलेलें जाय. एका गटरी आहा ऑलरेडी आदी गटर आहा ती आतां उचलून सारकें करूंक जाय. आतांच म्हाका तेणी सांगलेलें आहा. आनी ने पासून जर घालूंक पडलें जाल्यार त्या टेंडरान हे गटरी आहा हे करपाक. आनी तशेंच खुबशे भितर सरताना ह्या माडांनी चडश्यो गाडयो तिन्ना पार्क जाता. हिंगासरी म्हाका आमच्या गांवच्या भावांनी म्हाका सांगलेलें आहा की हिंगासरी ती ओनोट ह्या गेटीक टच करची म्हणून. कित्याक कशें हिंगासर क्लीन उरपाक जाय आनी क्लीन दवरपाचें काम आमी सगळ्यांचें. कित्याक आमच्या घरांनी तर आमी सगळ्यांक गोंयच्यांक जावं भुरग्यांक जावं सगळ्यांक आमी सांगत आमच्या घरान कॉमेस करूंक जाय की गार्बेज जावं केन्नाय कितें कचरो वा उडयतले जाल्यार आमीच पयले तर आमचे सगळ्यांक सांगत आनी आमीच पयले कॉमेस करीत जाल्यार मागीर सगळे लोक आख्ख्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी सगळे लोक व्हडले हे चालू करतले. ताका लागून हांव वालो दिता आमच्या PAक तशेंच आमच्या स्टाफाक. कित्याक खूब त्रास पडटा जेन्ना असलीं कामां पास करतले जाल्यार. आनी तसोच आमचे ऑनरेबल CM ताका हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक केन्नाय तेज्या फुड्यान हांव गेलो जाल्यार तो म्हाका केन्नाच ना म्हणिना. आमच्या CMाक केन्ना जात का भेद भाव ताका केन्नाच लागना. आनी केन्नाय अशें लोकांच्या कामाक लागून गेलो जाल्यार तो म्हाका रोखडोच सायन मारता. फाटल्याच दिसांनी तेणें म्हाका हिंगा काला फ्राय काम आसलें आमचें फुटपाथीचें. ह्या कामाक लागून कितें आहलें इयर एंडींग आहलें त्या दिसा तर म्हाका सायन मेळना जाल्यार तो प्रोसेस सगळो फायलीचो पत्तो करचो पडटालो आनी ताका 5-6 म्हयने आनी एक्स्ट्रा वाडटाले. म्हाका CMान सांखडे एका फंक्शनाक आसलो. त्या फंक्शनाक हांव ती फायल घेवन गेलो आनी थिंगासर सगळ्यांक सोडून तेणें येवन ते फायलीचेर सायन मारून म्हाजें काम थिंगा चालू आहा. अशें CM इतले आमचे गांवचे बरें चिंता आनी अशेंच तेजें बरेंपण आमकां सदांच आसतलें. आनी आमच्या लोकांचो मातसो आमचो सपोर्ट आनी म्हाका मातशें जर सपोर्ट मेळत आनी तुमच्या आयडियरी मेळत जाल्यार आमच्या थिंगासर खूब बरें करूंक जाता. आमची कॉन्स्टिट्युन्सी व्हडली करूंक जाता की अशी कॉन्स्टिट्युन्सी विसरूच ना पळय तशी. आनी हें म्हाज्या मनान आहा. आनी हे मामीचें तुमी जाणा हो ग्रावंड आतां हिंगाच्यान फाटल्यान दिसती पडटा. ग्रावंडाचो टेंडरूय जाल्लो आहा. आमचो आल्ला बख्श म्हणटा ताका हो टेंडर पडलेलो आहा. हे ग्रावंडाचें काम आतां चालू आसतलें. तें ग्रावंडाचें काम तुमी सगळे फुड्यान रावन जाय तशें बरें करचें. कित्याक ग्रावंडाक थिंगासर सिटींग स्टँड आहा. तशेंच लेडिजांक टॉयलेट आहा एके सायडीक. तशेंच जेंट्सांकी टॉयलेट आहा. तशेंच थिंगा सरावंडींग वॉकिंग ट्रॅक आहा. ताका लायटी आहा. सगळे रेलिंग वा बरें करपाक केल्या. ग्रावंड मातसो ते सायडीच्यान एक 4 मिटर वाडटलो ते सायडीक वाडोवपाक केला. कित्याक मातसो धाकटो आसलो. आनी हें बरेंतलें बरें काम आमच्या लोकांक आनी आमच्या गांवच्या लोकांक जाय पळय तेच भाशेन म्हाका करपाक जाय. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक.